कोंकणी ही गोंय राज्याची राज्यभाषा. 1987 वर्सा राजभाषा कायदो गोंयचे विधानसभेत पारीत जालो. फाटल्या 3 वयर दशकांत राजभाषा कायद्यांत दुरुस्ती खातीर तशेंच रोमी लिपीचो शाळांत उपचारीक शिक्षणांत आस्पाव जावचो म्हण मागण्यो जातात आनी विधानसभेचे कांय वांगडी ते मागणेक धरून खाजगी थाराव मांडटात. गोंय सरकारान ठाम भुमिका घेवन राजभाषा कायद्यांत बदल जावचो न्ही ही भुमिका घेतल्या. हें संमेलन गोंय शासनाचें अभिनंदन करता. गोंयच्या सांस्कृतीक, सामाजीक, अर्थीक अस्मितायेच्या विशयां कडेन संबंदीत राजभाषा कायद्या कडेन सगळ्या राजकीय पक्षांनी खंबीर रावचें आनी कायद्याच्या बदलाक कसलोय यत्न केल्यार ताका विरोध करचो अशी शिटकावणी आनी मागणी हें 26वें अखिल भारतीय साहित्य संमेलन करता. सूचक अनंत अग्नी. अनुमोदक अभिजीत पागी. व अशें असो मानून घेवया. गोंयांत पेडणे, बार्देस, दिवचल, सत्तरी, फोंडें, सांगें, केपें आनी काणकोण अशा 8 म्हालांत कोंकणी माध्यमांतली एकूय शासकीय मुळावी शाळा अस्तित्वांत ना. पेडणे, सांगें, धारबांदोडा ह्या म्हालांत तर कोंकणी माध्यमांतली एकूय मुळावी शाळा ना. गोंय शासनान राष्ट्रीय शिक्षण धोरण आनी राजभाषा कायद्याक धरून शिक्षणीक पांवड्यार कोंकणी माध्यमाच्यो मुळाव्यो शाळा दर एका म्हालांत सुरू करच्यो आनी वांगडाच कोंकणी माध्यमांतल्या मुळाव्या शाळांक अर्थीक अनुदान दिवन शिक्षणीक साहित्य आनी सुविधांच्या निर्मिती खातीर पालव दिवचो असो थाराव हें 26वें अखिल भारतीय साहित्य संमेलन पारीत करता. सूचक प्रशांत नायक. अनुमोदक मंगलदास भट. व अशें असो मानून घेवया. गोंय, कर्नाटक, महाराष्ट्र आनी केरळ राज्यांनी रावपी कोंकणी समाजाचें सांस्कृतीक, साहित्यीक, भाशीक आदान प्रदान जावचें नदरेन ह्या 4 राज्यांनी आपले मदीं एक समजिकायेची कबलात करची आनी ह्या 4 राज्यांनी शिकपी कोंकणी आवयभास आशिल्ल्या भुरग्यां मदीं एकचार आनी भावचार वाडीक लागचे खातीर धोरण आंखचें आनी ते खातीर गोंय शासनान फुडाकार घेवचो अशें मागणें 26वें अखिल भारतीय साहित्य संमेलन थारावा वरवीं करता. सूचक टायटस नोरोना. अनुमोदक दिलीप नायक. मानून घेवया. गोंय सरकार कोंकणी साहित्याक पोसवण दिवपा खातीर साहित्य प्रकाशन येवजण राबयता. हे येवजणेचो लाव फकत गोंयच्याच लेखकांक मेळटा. तो लाव हेर राज्यांतल्या प्रकाशन संस्थांक मेळचो अशें 26वें अखिल भारतीय साहित्य संमेलन गोंय शासना कडेन करता. सूचक मेल्विन रॉड्रिगीस. अनुमोदक दिनेश मणेरकार. मानून घेवया. गोंयचो कोंकणी सिनेमा आंतरराष्ट्रीय मळार लेगीत पडजळपाक लागला. हें मतींत घेवन सिनेमाची निर्मणी, वितरावणी आनी प्रदर्शना खातीर आर्थीक पालव आनी हेर सगळ्या तरांचो तेंको तशेंच तंत्रगिन्यानाची पुरवण दिवपा खातीर गोंय सरकारान गोंय सिनेमा उदरगत महामंडळ स्थापन करचें अशें हें 26वें अखिल भारतीय साहित्य संमेलन मागता. तशेंच नवी पिळगी उत्कृश्ट लघुपटांची निर्मणी करता ताचें प्रदर्शन करपा खातीर सिनेमा थिएटरांनी फिचर फिल्मां आदी ते दाखोवपाची सक्ती सरकारान करची अशें तरणे पिळगे खातीर सिनेमा प्रशिक्षण विद्यालय स्थापन करचें अशें 26वें अखिल भारतीय साहित्य संमेलन मागता. सूचक प्रशांती तळपणकार. अनुमोदक साईश पणंदीकार. मानून घेवया. कर्नाटक राज्यांत 2007 वर्सा सावन कोंकणी विशय तिसरी भास म्हूण शिकोवपा खातीर शासनान मेकळीक दिल्या. आतां मेरेन कर्नाटक राज्यांत 4-5 हजार विद्यार्थी कोंकणी विशय घेवन 10वी येत्ता पास जाल्यात. कर्नाटकांत माध्यमीक पांवड्यार कोंकणी भास घेवन
सद्याक शिकपी भुरग्यांची संख्या 260 इतली आसा. ह्या शाळांनी कोंकणी भास शिकोवपी शिक्षकांचो पगार मंगळूरचें विश्व कोंकणी केंद्र दिता. कर्नाटक शासनान कोंकणी विशय शिकोवपी शिक्षकांचो पगार शिक्षणीक साहित्या खातीर लागपी आर्थीक पालव दिवन कोंकणी विशयाच्या प्रसारा खातीर कर्नाटक शासनान आंखचें असो ठराव हे 26वें अखिल भारतीय साहित्य संमेलन पारीत करता. सूचक नंदगोपाल शेणय, अनुमोदक हेनरी पेन्ना. मानून घेवया. कोंकणी साहित्य हेर भाशांनी पावतलें जाल्यार अणकार म्हत्वाचो. ते खातीर कोंकणी साहित्य प्रादेशीक भाशांनी आनी इंग्लीश भाशेंत अनुवादीत करूंक सरकारान राजभाशा संचालनालय वा गोवा कोंकणी अकादेमी वरवीं प्रकाशकांक आनी लेखकांक अनुदान दिवची अशी मागणी करपी थाराव 26वें अखिल भारतीय कोंकणी साहित्य संमेलन पारीत करता. सूचक दिनेश मणेरकार, अनुमोदक रमिता गुरव.